खबरो विस्तारान. ऑल पार्टी डेलिगेशन आसा हें कितें तें कांय स्पश्ट ना. हें गोंयकारांक फटोवपी कारस्थान आसा. मायनिंगा बाबतींत थाराव घेवपाक आमी कोण न्हय. गोंयकाराक विश्वासान घेवन तांच्या कडेन चर्चा करून हाचेर निर्णय घेवपाक जाय म्हण कुडतरीचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर चीफ रिपोर्टर केन्झील रॉड्रिगीस. हें पळय ऑल पार्टी डेलिगेशन पळय आहा तें हांव जाणा कितें तें कोणा फुडो वताय तें. ही पळय मायनींग लॉबी आहा ते बारायन थोडे गोंयकार, बाकी सगळे आवटसायडर. आनी हें पळय आहा तें लोकांक फटोवपाक, हे सद्या आमदारांक फटोवपाची चल्लो आहा हे लॉबी गेलें की आमी अमेंडमेंट करया आनी कितें करया. आतां कितें केलें तें आनी कितें प्रपोजल वताय तें आमकां कांय खबर ना. As an MLA I don't know आनी people of Goa I don't know तें डेली कित्याक वयताय तें. आतां तें प्रोज एंड कॉन्स बाबा आमी लोकांक कॉन्फिडन्साक घेवपाचें कांय ना. हें रॉ मिनरल मायनींग मिनरल पळय म्हणटा हो नॅचरल रिसोर्स. नॅचरल रिसोर्स म्हणटा लोकांगेलो तो खंयच्या लोकांनी, तो सत्तरी लोकांचो खंयच्या लोकांनी तो, it is government, it is लोकांगेलो, it is people of Goa are owners of this. आतां आनी we have to remember की आमी, हांव रिमायंड करता की एमएलएज आमी, we are just guardians, we are all चौकीदार्स. आमी we are not owners to decide what to do. We have to take the people into confidence. हे रिसोर्सिसाचेर आमगे फ्युचर कितें, इतले वर्सां मायनींग लिजीस केले आमी, प्रोस्टेरिटी भुरग्यांक कितें दवरलें? कित्याक हो मायनींग पळय रिसोर्स आहा ती रेप्लेस जायना, पत्ती जायना, ती किल ना. पत्ती शेत रोयन परतून किलता ते भाशेन किलपा ना. आतां मायनींग डिपेंडन्साचे प्रॉब्लम आमकां we are well aware. Last time आमी सांगलोलें मनोहर पर्रीकराक की तूं रिन्युअल करून नाका, लोकांक परतून त्रासान उडयतलो. एवरी टायम हे मायनींग लोकांक उजार करून मायनींग लॉबी आनी आमगेले थोडे आमदार who have got interest in the mining lobby, in the mining also, हे मनीस हें करतात, are creating a sort of an हें एटमॉस्फियर की बाबा तेंक हेल्प करपा जाय म्हूण. हांव मुगे मागणें हें आमदारांक, जे पळय कोण इंट्रस्ट आहा, इतले वर्सांची तुमगे इंट्रस्ट, तुमी रिन्युअल करून तुमगे इंट्रस्ट सांबाळ्ळ्यात, आतां मातशें बंद जाता, तुमी सायडीर रावात. Supreme Court is very clear, presidential reference is very clear that all natural resources have to be auctioned. BJP government in the center, Subramaniam स्वामीन 2G आनी कोल अलॉटमेंट सगळे स्क्रॅप करून ऑक्शनिंग केलां आनी हिंगा परते ऑपोजीट. एडिशनल सॉलिसिटर जनरल तुगेलो नाडकर्णीन is very clear, तो म्हणटा ऑक्शनिंग जावपा जाय. I can't understand what is going on. हें कितें करून हें रिन्युअल करून आनी आतां कितें करूंक सोदता, हो प्रपोजल कितें तो कोणाक खबर ना. I think हें सगळें गोंयकारांक फटोवपाचो प्लॅन हो. मुगे मागणें आमगे आमदारांक, एटलिस्ट my party आमदार्स, don't fall prey for all this. सगळें अंडरस्टँड जाता, आमी सगळे एक जावया, सोल्युशन काडया कितें करून सगळ्या लोकांक हेल्प करपाचो आनी आमगे पोस्टेरिटी कितें दवरपाचें.